Hello friends, welcome back to my channel. So आज असा गुड फ्रायडे. सो आय विश यू ऑल हॅपी गुड फ्रायडे. आणि आज हॉलिडे. सो उठले नाले बीन आणि सर्वेश कामाक गेलो च्या बीन पिवन. हांव नाले बीन आणि आता जस्ट च्या पिला आणि आता नुस्तें पळोवपाक जाय कितें मेळटा न्ही. सो खूब दीस जाले नुस्तें आली सारकें म्हणटात नाच जेवणां. सो म्हटलें आयज बरें कितें तरी नुस्तें. हांगा चड अशें बरें कांय येत ना. सो पळोवया कितें येता तें. कडी बरी करपाक जाय आनी आमट तीख कशी आनी कितें फ्राय करपाक नाल्यार अशें कितें तरी घेवपाक. सो पळयता कितें आहा तें मागीर घेता. आनी आयज असो कांय प्लॅन ना खंय वचपाचो बीन कित्याक सर्वेशाक काम आसा. सो तो कामाक गेला. आनी आयज एक्चुली AC सारकें करपाक येवपाक आसलें. AC टेक्निशियन तो म्हाजो कजन भाव तो आदेश. सो ताका हांवें आपयल्लें आयज AC आमची करपाक सर्विसींग करपाक. सो तेणी काल सांगलेलें येता म्हणून, पूण आयज म्हाका दिसता ताका कितें आनी काम येयलां. सो तो म्हणपाक लागलो मागीर येता पळयता संडे बीन. सो बरें म्हटलें. आनी आयज कांय ना, आयज नॉर्मल. खूब दीस जाले हालीं ब्लॉगूय सारको शूट करपाक बीन कांय मेळोंक ना कित्याक ह्या दिसांनी मार्च एंडींग आसलें आमचें फायनान्शियल इयर एंडींग. सो क्लोजींग. सो ऑडीट बीन तशें. सो ताका लागून म्हाका हांव सामकें बिजी आनी अशें खूब बिजी कशें आसलें कामार बीन प्लस घराय बीन. सो ताका लागून सारकें म्हाका अशें विडियोज बीन शूट करपाक रेगुलर मेळोंक ना. सो ताका लागून मातसो गॅप पडलो. सो आतां पळय आयज कितें. एक्चुली काल आयज हॉलिडे. सो काल राती सर्वेश म्हणटालो पिक्चराक या म्हणून. सो बट हांवें म्हटलें नाका म्हटलें सॅटर्डे या म्हटलें कित्याक काल मातशें म्हाका काम आसलें. सो म्हटलें सॅटर्डे पळय सॅटर्डे पॉसिबल आसा म्हाका. सो सॅटर्डे या कित्याक लेट जालें जाल्यार मागीर संडे न्हू नेक्स्ट डे. आनी पयलीं आमी तरी वयताले. आतां तर सारकें वचपाकूच मेळना पिक्चराक बीन कित्याक हांव आतां लेट पावलें जाल्यार मागीर तें सकाळीं उठोंक जायना म्हणून हांव खंयच अवॉयड करता आतां खंय वचपाचें बीन रातचें बीन. सो चल आतां तर वयता नुस्तें पळयता कितें. सो फ्रेंड्स हे पळय आयज आमी करता करबट. करमट थोडी म्हणटात करमट, थोडी म्हणटात करबट. सो हे पळय करबट घेतला. सो करबटांची कडी करतले मिक्स आहा तें. आनी घेतला आनी तिसरें घेतलें हांवें. सो हे तिसरें आहा ताका मीठ लावन बरें दवरलां. आनी हे सगळें कट करून बीन दवरलां. तिसऱ्यांची भाजी कशी करतलें. सो कांदो टमाट सोय इल्ली आनी मिरच्यो बीन कट करून दवरला. आनी हांवें तोर हाडलेला. सो तोर घालून करमटाची तोर घालून बरी कडी करतली. सो तोर घातला हांवें कडयेन. ही थोडी दवरला तिसऱ्याची हेंका घालपाक. आनी ही तोरां थोडी आसा ती कट करून मीठ लावन दवरला. ती तोंडाक मेळटली. व्हडले आसले बरें ते तोर. सो आतां कडी म्हाजी ही पळय शिजता दाखयता हांव तुमकां. सो हे पळय कडयेन नुस्तें बीन घातलें. नुस्तें बीन हे पळय घातलें. जालें आतां. सो जाली कडी जाली म्हाजी रेडी. आतां हांव करता तिसऱ्यांचें. जालें. तेल घालता. हे सगळें रेडी करून दवरला. सो आतां घालता कांदो घालता हेतून. कांदो जालो तळसून. आतां टमाट घालता. टमाट बरो फ्राय करून बरो टमाट बरो हे जालें. टमाट कांदो बरो हे जालो काय मागीर बटाट उदकान घालून दवरला हांवें. ते मागीर नाजाल्यार ते काळे पडटात न्हू. सो ताका लागून सो कांदो आनी टमाट बरो फ्राय जावन सो कांदो आनी टमाट बरो जाला ओके फ्राय.
आता इथून घालता बटाट. सो आपल्या बटाट झालो मस्त फ्राय. आता इथून आम्ही घालूया गरम मसालो. पहिले हळद घालूया. पहिली हळद, हळदीचा पावडर इल्लो आणि इल्लो गरम मसाला. मिक्स करून घेऊया. आणि आता इथून उदक घालूया. बटाट बरोबर शिजवून घ्यायला. इथून उदक घातलंय. हे आता बरे शिजवणे. सो असले तुम्ही घालपाक शकता ना. ग्रीन चिली सॉस, रेड चिली सॉस, सोया सॉस इल्ले इल्ले घालपाचे भितर. सो आता हांव हे घालून घेता इल्ले इल्ले. मातशें मातशें घालप कित्याक टेस्ट बरी लागता. इवन तुमकां मॅजीक मसाला जाय जाल्यार तुमी गरम मसालो इल्लो मॅजीक मसाला घालूंक शकता. ना जाल्यार तुमी मॅगी क्यूबूय घालूंक शकता. नॉन वेज ती एक घालूंक शकता पावडर. सो टेस्ट मातशी बरी लागता. आनी हांव ही तोरां थोडी दवरलेली ती घालतलें. मातशी थोडी दवरला ती मातशी आंबट कशी बरी म्हणून. सोलां घालचें ना. नाल्यार हांव नॉर्मली सोलां घालता. सो आतां तिसरें घालता. सो हे जावं मातशें आतां धापलें दवरता. आनी मागीर तोरां घालतलें. तोरां मागीर आतां घालचें ना मातशें. कित्याक टमाट ऑलरेडी घातला. सो थोडी हांवें दवरला इथे तोरां. चड घालचें ना. थोडे पीसीस करून दवरले ते घालतले. सो चलात तर हेजी धापणें दवरता. आनी मागीर मातशें शिजलें काय मागीर मीठ घालता पयलीं. आनी मागीर धापणें दवरता. मागीर शिजलें काय मागीर सोय घालतलें. सोय ही आसा ती घालना पयलीं. आनी मागीर जालें तिसरें रेडी. हॅलो फ्रेंड्स. सो मागीर जेवण बीन जालें. जेयलें बीन आनी मागीर कांयच ब्लॉग शूटूच करूंक ना. मागीर मातशें न्हिदलें हांव. आनी आतां हे पळय उठलें, च्या बीन पिलें आनी कपडे काडले. ते घडयो मारपाचे आसले. सगळे घडयो मारून हे आतां दवरला. आतां हे परत कबडान दवरपाक जाय. आनी आयज कांय व्हडलेशें ना नॉर्मली. सो डेली कितें म्हटलें अशें नॉर्मल आयली. खूब दीस जाले ब्लॉग शूट करूंक ना. सो बेश्टें म्हटलें करुया शूट. आनी आतां फेर करपाक जाय कित्याक फाल्यां आसा काम. फाल्यां हाफ डे. सो फाल्यां सॅटर्डे न्हू. सो मागीर परत मागीर संडे आनी मंडे मागीर कितले एक विकाक कितें कितें ड्रेसीस खंयचे खंयचे घालतले ते सगळे आतां कुर्तास फेर मारून दवरतले. सो चलात तर आतां हांव तें काम करता. फेर मारता बीन. आनी हो ब्लॉग हांगाच एंड करता आतां. कित्याक आतां कितें फेर मारतलें तें कितें दाखयतलें तुमकां. सो चलात तर मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन बाय. टेक केअर. गुड नायट.